जे ट्युरिस्ट येतात, आमकां जे हॉटेलां रजिस्टर आहा थंय आमकां रिपोर्ट मेळटा, पण इलिगली रावतात जे बेकायदेशीर ओयो असले जे घरांनी रावतात तेजो रिपोर्ट आमकां मेळना. जे टॅक्सीन येतात तो आमकां रिपोर्ट मेळना. तेज्या खातीर आमी कायदो करपाचो केला. कायदो ऑलरेडी जाल्लो आहा, आतां तो रुल्स फॉर्म जावपाचे आहा आनी ह्या एक म्हयन्या भितर ते तांकां नोटीसूय वयता. तेजे भितर जे रजिस्टर, कारण हेजे भितरले 35% रजिस्टर नासतना आसा, म्हणजे इतलो रेवेन्यू आमचो बुडटा. आतां तेजेर आमी रजिस्टर कर म्हूण तांकां एक म्हयनो पयलीं नोटीस धाडटले. जे करना तेंचेर एक्शन जातली, सिल्डय जातलें जे अशे इलिगल बेकायदेशीर रावता तेजे खातीर. ओनू खंय 80 लाख देशी, 9 लाख फॉरेन ट्युरिस्ट आयले. मंत्र्यान आंकडो दिला. ह्या सिजनात तुगेलें आतां तो दाखयता त्या प्रमाणे 80 लाख डोमेस्टीक जायले आनी 9 लाख इंटरनॅशनल आयले. चड ना डिफरन्स तो, पण वाडला. पण आमकां जाय तसो ट्युरिज्म मेळना जो पयशे स्पेंड करपी तसो. टीटीएन जें सांगलेलें त्या प्रमाणे चायना ट्युरिज्म मार्केटान बरें चल्लेलें आहा. चायनाचो लोकूय बरोबर येवपाक सोदता. तेज्या खातीर आमकां तांकां एट्रेक्ट करपाचें ट्युरिजम कोणाक चायनाचें. ड्रग्स मेळटा त्या वाठारांतल्या पोलीस ऑफिसरांचेर खंय एक्शन जातली. दुसरें, ड्रग्स बद्दल आमी सारके स्ट्रीक आसात. हांवें म्हणलें तांकां की ड्रग्स म्हाज्या सजेशन, हांव सीएमा कडेन उलयतलो की ड्रग्स भितर जी एरिया भितर ड्रग्स आहा तो पीआय सस्पेंड जावचो म्हणून, तो पुलीस सस्पेंड जावचो थंयचो त्या एरियेचो, कारण ती एरिया तेज्या अंडर आसता. कारण एरिया भितर कितें चलता ताका खबर ना जाल्यार ती एरिया तो कसो इन्स्पेक्टर आहा, कसो पुलीस आहा थंय? कारण ते तेंच्यांनी चड लक्ष दिवपाची गरज आहा. तशें गोंयकारांनी हर एक इन्फॉर्मेशन दिवपाची गरज आहा, तशेंच मिडियांनी हर एक इन्फॉर्मेशन दिवपाची गरज आहा, तशेंच एमएलएनी. बीच बेल्टाचो आमदार मंत्री मायकलूय बसकेक आशिल्लो. ट्युरिस्टांक पिडपी लोकांचेर खंय पोलिसांनी एक्शन घेवंक जाय. People drinking on the beach, except Kalangut Police Station, who has done 63 cases of drinking on the beach, which is ₹2000 fine from the day of the notification. No other police stations have done any fines, have not put any fine. So no review has been taken by the heads of Goa Police, or the act was brought by Department of Tourism. They have not taken any review. So I have put that thing across that somebody responsible in the Department of Tourism needs to take review from Goa Police and also from IRB what is happening. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आणि विजय स्वप्नील तारी.